आता ही वेदी सोबीत रंगाळ दिसता. ही सांज काव्याळ सांज जावच्याक सुरवात जाल्या. देव बरें करूं तुमकां. आता हांव विनंती करता हेरे कोजेर बाबा लागीं तुमच्या अमोलीक उतरांनी आमची मनां ददोस करच्या. तुमच्या कार्यांत म्हजें नांव घालतात, निर्देशकी म्हणटात. संतोश म्हाका, देव बरें करूं. पूण हांवें कांय केल्लें ना पोलिटिका खातीर. देखून ह्या नविनान कितें केलां, एक पोलिटिका हांगा बाकी आसा तें तुमी करीजे म्हणून, त्या खातीर आमी केलां. आनी तुमी पळयतात आयतारा दीस जाल्यार हांगा भुरगीं संगीत शिकतात. 70 भुरगीं संगीत शिकतात. ताच्या उपरांत तांचे आवय बापूय रुखामणी आठव करतात. तांकांय आज घुमटा पदां, हांकांय घुमटा पदां. हांगा बाय जॅस्मीन, थंय आमचो सिद्धी, जीवन सिद्धी शिकयतात. त्या मध्ये हांगा नाटक अभ्यास चलता. आयरीक सैरीक येवच्या म्हयन्याळी मनशांत आमी सादर करता. आमच्या तरणाटे ताची तयारी करतात. आज सगळो दीस तांकां अभ्यास आसलो. जालें मरे आज अभ्यास. अशें आयतारा दीस जाल्यार आमी व्यस्त आसा. आमकां रजा ना, आमकां सुटका ना. कोंकणीच्या कामांत दीस आनी रात, आयतार आनी सोंत आमी काम करता. पोलिटिका कडेन किवी मात म्हणटात न्ही, मायकार सांगूं का, पूण किवी मात कळ्ळें. म्हणजे एक गूड मॉर्निंग गूड इवनिंग सोडीचे तुमी, नातल्यार तुमी पोलिटिका आंतू पात्र घेवन कांय फायदो ना. तुमी गूड मॉर्निंग गूड इवनिंग सोडिनात जाल्यार पळयलें आयली पुरो गूड इवनिंग म्हणटात. देव बरी सांज दी म्हणून एकल्याके कळना. मागीर म्हज्या ताल्यान म्हळ्यार हा म्हणटात. नवीच गजाल म्हणल्यार बरी. नवी गजाल न्ही, ही आमची गजाल. देखून एक कितें म्हळ्यार आमी अभ्यास करीचे की गूड इवनिंग गूड मॉर्निंग सोड न्हू. आमच्यांत बरीं उतरां आसात न्ही. गूड मॉर्निंग काले म्हणटा आमी, देव बरी सकाळ दिवं. गूड मॉर्निंग, देव बरी सकाळ दिवं. दनपारां गूड आफ्टरनून काले म्हणटा, देव बरो दनपार दिवं. सांजेक काले म्हणटा, देव बरी सांज दिवं. आनी रातीक देव बरी रात दिवं. या हो अभ्यास आमी करीचे आनी मुखार पोलिटिकाच्या पंगडांत गूड मॉर्निंग गूड इवनिंग आयकूंक मेळूं नजो, अशी म्हजी आशा. ही आशा उसारता. जायते जाणां तकले घेनात, हांसून काडटात. ह्या एरिकाक तकली समाना म्हणून. पळय एकान तकली समाना. कितें म्हळ्यार हें कलांगण हांगा इनॉग्रेट केल्लो, उक्तावण केल्लो म्हजो आमीग नजरुद्दीन शाह आयिल्लो. आनी येचवेदीर ताणें कितें म्हळें, म्हजो एक इश्ट आसा, तकलेंत इल्लो सडील, नातल्यार तो हें पुरा करना. तो ताच्या बायल्या भुरग्यांचे मात पळयता आसलो. हें ताच्या वरी साद जाला. कितें म्हळ्यार ताणें तें पुरो सोड न्हू, तो करते आसा म्हणून. आनी मागीर ताणें एक हें केलें, मागणें केलें. कशें म्हळ्यार असले मनीस संवसारांत वाडोवन दीत आनी सोडून दीत म्हणून. देखून तुमकां सांगता, कोंकणीच्या कामांत आमी खऱ्यान काम करीचे जाल्यार इल्लेशे तकलेंत अस्कत जायचे. आमी निट्ट आसां. आनी या आतां पोलिटिका बऱ्यान चलता, पळोवंक बरें जाता. पूण कितें जाता म्हळ्यार तुमी तुमच्या संवसारांत मात्र आसात, कोंकणीच्या संवसारांत आजून येवनात. तें सांगता.
तुमच्या संवसारान मात्र तुमकां पोएटिका आनी त्या दिसाचो एक विशय, त्या विशयाचेर कविता. पुरोगी पुरोगी आमी जर कोंकणी मनशां कोंकणी खातीर आमी खंत करनाका गे, हुस्को करनाका गे. देखून गांवांत लिपीचेर वाद जाल्ला. आमी तांतो पडना म्हळ्यार तुमी तांतो पडना जाल्यार तुमी कोंकणी मनीस न्हय. तुमी पडोवंकूच जाय आनी एक निर्धार घेवंकूच जाय की आमी खंयचे लिपीन बरयता ती लिपी उराजे मोरोंक आमी दिनाय. आमी ताका विकृत करूं नजो. थोड्यांनी केला, तुमी जाणात कोण म्हणून. नांवां काडिना, नांवां काडल्यार म्हाका भेयना. विकृत केला आपल्या स्वार्था खातीर. देखून तुमी स्वार्थ सोदून वचूं नाकात. हांव एका आतां आमच्या मनशांक इल्लेशें ओडूंक पळयलां आशा दाखोवन. देखून त्या आशेक पडनाकात. इतलेच म्हजो संदेश. आनी हांव तुमकां बरें मागतां. बरें काम करतात, मुखार शिया, पूण त्या कामांत कोंकणी मेतेर करा. खाली कविता बरयल्या पावना. तो विशय जाल्यार तुमी सडकां आनी पाळां आनी तें सोदतात, बरें आहा, तोंदरे ना, प्रकृती. पूण कोंकणीचे विशयी इल्लेशे तुमच्या कवितेंत येवं दी आनी तुमचो निर्धार तातूंत दिसून दी. इतलें आशेवन म्हाका हो अवकाश दिल्ल्या तुमकां प्रत्येक जावन म्हज्या इश्टा नविनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आज वय न्हय जस्सीक आनी आमकां एक संबंद आसा, जाणात न्हय तुमी. वय जस्सीन वय जस्सीन अशेंच बरयल्लें पोत तें. ताणें चिंतूंक येना ताका ताळो बसता म्हणून. तें व्हडल्या मिटरार नासलें, पूण हांवें तें मिटराक घालना. हांवें मिटराक घालूं ना, हांवें आपडूं ना. आसल्या बरीच हांवें ताका ताळो बसयला. आज गांवगो चेडो म्हजो गांवगो देश विदेशांत फामाद जाला. आज प्रत्येक जावन आमच्या मदें आर्थर आसा. आर्थर एक उमेदवंत तरणाटो. तोय पदां बरयता, कविता बरयता, मस्तुमा तकली खाता. एक विशय करन मागीर तो सोडिना, फाट सोडिना. तोलो एक व्यक्ती आर्थर दुबयांत काम करता. आज ह्या कवितेच्या हाका फेस्ताक आयला. देखून आर्थराक एक विशेष येवकार. या देव बरें करूं.